जेजू म्हणा जुवां सांजेला वचो 12:32 तुम्ही म्हाका ऊस उबारतना हांव तुमकां म्हजे थंय वडटलो. जॉन चॅप्टर 12:32. जॉन 12:32. आणि म्हाका धरणीर तावन म्हाका तुम्ही धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार आता हाजो अर्थ कितें म्हाका आनी की क्रिस्तांव म्हणल्यार ताका आनी की धरणीर दवरला भाव भयणी. एक एक शब्द हांगा वाचतना देव म्हाका पवित्र आत्मा अशें म्हाका इन्स्पिरेशन दिता अशें म्हाका प्रेरणा दिता की भाव भयणीनो. जेजू कितें म्हणटा आनी तुमी म्हाका धरणीर तावन धरणीर तावन कितें उंच उबारलेल्या वेळार आमी खंय दवरला ताका धरणीर थंय दवरला. गर्द्यांचो गोठो खंय आसा, कुरीस खंय आसा, दोंगर खंय आसा, देवाळ खंय आसा. आमी ताका ऊंच उबारलेल्या वेळार जशें बापान ताका ऊंच उबारला आनी त्या नांवा मुखार हर एक दिंबी मोडटली हर एक जीब गायतली म्हणून ओडोल आमी आयकले. देखून आतां परतून जेजू पयल्यान सांगता आपल्या शिसांक तुमी म्हाका धरणीर न्ही जिवन जाल्ल्या उपरांत म्हाका तूं धर रावं नाका म्हणलो की ना जेजून कोणाक मरी मागदलेनाक. हर एक आमची मागणी आमची विनवणी आमी करता आसतना गायन स्तुती करता आसतना आमचें मन तें आसाचें सिंहासनाचेर बसून आशिल्ल्या बापाच्या उजव्याक बसून आशिल्ल्या जेजूक आमी पळोवन सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान सतान आनी आत्म्यान आमी आराधन करीत. तें देवाक मानवाता न्ही. अनबावट्या बरी त्या पेगाना बरी संवसारी पळया अक्रिस्तांवांत न्ही पळय जेजू वळखनातले ते पेस्तां परबो करतात, ते जुलूस काडटात, ते काले मुर्त्यो वयतात. आमी तेंचो केल्यार कितें फायदो. सत कळिता गे आमकां. कोणा सत कळीत ना तें करून दी तांकां करून सोडा. तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक हांव कितें सांगता हें सत वय की न्ही. आतां न्ही म्हणचे आसा जाल्यार हात उबारून वसा भायर. देवाचें उतर खाण दिवनी हें सत न्ही म्हणून कोणी म्हणटा जाल्यार तुका स्वातंत्र्य आसा कितें जाय तें करूं. पण हांगा तावन सत उसारूंक म्हाका ताणें हें उबारला. कांय भिरांत ना. तुमी मानतात या ना मानतात तें तुमकां. कितें बरोवन घाला कशें बरोवन घाला एकाक एक कशें ताळ पडटा पळया. बापान ताका ऊंच उबारला आनी आमी ताका सकला दवरला. आतां फाटी वच आनी वास आयच्या शुभ वर्तमानेक ती एक पुताक प्रसूत जातली. एका पुता प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक तो जाय. जल्माताना जेजू म्हूण नांव दवरलां आनी तेंचें नांव काडून आमी जेजू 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 म्हणून थंय रावल्या. कित्याक तो आपले परजेक आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. केदाळा ताजी परजा जाता. तो तुजो मुजो आमचो सोमी केदाळ जाता. वडोत तुमी आयकलें जॉन चॅप्टर 1:12. केदाळ आमी ताजी परजा जाता. आयका आपणाक स्वीकार केल्या स्वीकार केल्ल्या वेळार आमी ताजी परजा जाता. आपल्या नावाचेर विश्वास ताज्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्या वेळार आमी ताजी परजा जाता. जेजूक स्वीकार केल्ल्या वेळार आमी परजा जाता आनी ताच्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्या वेळार आमी ताजी परजा जाता. आनी जेन्ना आमी ताजी खरी परजा जाता मात न्ही रोमन्स चॅप्टर 10:9 सांगता केदाळ आमी ताजी परजा जाता. रोमन्स 10:9 जेजूस सोमी म्हणल्या वेळार न्ही जेजूचो जेजू म्हणल्या वेळार जेजूचो क्रिस्त म्हणल्या वेळार जेजू क्रिस्त म्हणून साबार जाण पातयेवन गेल्यात. जेजू केदाळा तोमासा बरी तूं सांगताय म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा केदाळ तूं जाताय तास.